तुमी पळयलें जाल्यार लोकांली घरां लोकांली जे सायडीन एरिया आसा जावं फुटपाथ आसा ती सकयल जाल्या आनी रोड वयर येवपाक लागला. सो हें तेन्ना तेणी डिक्लेअर केल्लें आपूण स्क्रॅप करून काडटलो, पूण तेंच करनासतना वयल्यान आनी 4 इंच वाडयला. रस्त्याची धड पळया, ती रस्त्याची धड हाडल्या आनी सामकी हेजेर घातल्या, आमच्या गटाराचेर घातल्या. हे जे लादयो आहा पळय गटाराच्यो ते लादयांचेर हाडून घातल्या, म्हणजे तो गटारूय पॅक केल्लो आसा. नमस्कार, हांव एडवोकेट स्नेहल हंसकार. हो व्हिडिओ मुखार पळोवचे पयलीं हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी सुचित जावचे की हो जो शॅडो कावन्सील फॉर मडगांव हो चॅनल आसा हो खंयच्याच पद्दतीन मॉनिटायज्ड चॅनल न्ही. आमी फक्त आमचो एक सादो प्रयत्न आसा की मडगांवान जे पळय कितें इश्यूज आसा ते एक्चुअली ताजें खरें रूप किंवा सत्य तुमच्या मुखार हाडपाचो आमचो हो सादोसो प्रयत्न. सो हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की हो चॅनल तुमी सबस्क्रायब करचो, लायक कमेंट करचे, तुमचे ओपिनियन कितें आसा ते कमेंट सेक्शनान जरूर तुमी मेन्शन करचे. धन्यवाद. आमी आतां कोंबा आसा आनी कोंबा वाठारान हॉटमिक्साचें काम सुरवात केल्लें आसा. आमकां कितलेशे लोक हांगा कोंबाचे लोक सांगता की रोड बरो आशिल्लो, कित्याक घालपाक पडलें तें आमकां खबर ना म्हणून. एनिवे ते हॉटमिक्स घालता बरें आसा म्हणटा. पूण आमी एक याद करून दिवपाक सोदता, आमदारान 3 वर्सांची 9 एप्रील 2022 ह्या दिसाक जेन्ना आमी इशू केल्लो हॉटमिक्स घालता आसतना लास्ट त्या टायमार की ताणें हें केल्लें डिक्लेअर केल्लें की नेक्स्ट टायम जेन्ना हॉटमिक्स घालता त्या टायमार एक आयटम आसतालो म्हणलो ताणें स्क्रॅप करून काडपाक, आनी 6 ते 7 इंच स्क्रॅप करून मागीर हॉटमिक्स घालतालो म्हणून. आनी हें कित्याक गरज पडली, कित्याक आज तुमी पळयलें जाल्यार लोकांली घरां लोकांली जे सायडीन एरिया आसा जावं फुटपाथ आसा ती सकयल जाल्या आनी रोड वयर येवपाक लागला. सो हें तेन्ना तेणी डिक्लेअर केल्लें आपूण स्क्रॅप करून काडटलो, पूण तेंच करनासतना वयल्यान आनी 4 इंच वाडयला. समजलें. आतां लोकांक पयलीं ते आतां गाडी देखून काडटा आसतना हे बंपर बी लागपाक खबर. पावसा टायमार जेन्ना हेवी पावस पडटा तेन्ना हें उदक फास्ट फ्लो जावपाना, उदक तेंच्या दारान उरतालें, दुकानान सुद्दां वचपाक शकता. कित्याक आज हो रोड आहा तो आनी तो दुकानाचें लेवल पळोवपाक गेले जाल्यार दुकान सकयल आसा, रोड वयर आसा. सो हें चालूच आसा. एवरी इयर हॉटमिक्स घालून आज रोड वयर पावला आनी लोकांली सायडीन घरां आनी फुटपाथ आहा ती सकयल पावल्ले आहा. सो असलें डेव्हलपमेंट जालां. हांव मागता मडगांवकारान हें तुमी लक्ष दवरा. आमी सदांच हे टायम टू टायम एक इशू काडीत आसता. कशे भाशेन सामकें टोटल करप्शन म्हणूच नाका. समजलां कितले मडगांवचे पाळ पडत आसा ते आमी तुमचे मुखार हाडीत आसा. आनी तेन्ना आमी मागता तुमचे कडेन की आमी फावटी मडगांव कितें तरी चेंज करून हाडपाकूच जाय. आनी हांव सांगपाक शकता की आमी जेन्ना आमच्या हातान घेतले असले काम करपाक तसले असली हळशीकपण आमी करून घेवपाना. आमी सामकें टॅक्निकली जें फिजिबल आसा, टॅक्निकली तें गरज आहा तसली काम करतले. आनी असली क्रोरांनी रुपया टॅक्सपेयराचे वेस्ट करपाना इतली आमी गॅरंटी दिवपाक सोदता. आतां हें जें चलता आसा तें इलेक्शना पुरती म्हण सगळ्यांक खबर आसा. हें मोर फंड रेजर, कित्याक ही कामाय बी कशें आसता एट वेरियस प्लेसीस इन मारगांव म्हण आसता. उमकें लोकेशन म्हण दिना आनी 4-5 टेंडर आसता 5-6 क्रोराचे. सो हें सामकें क्लियर कट आयडिया मेळटा हाजो हेतू कितें तो. पूण हे भाशेन मडगांवचे पाड पडत आसा. सो तेन्ना मागता तुमचे कडेन की हें लक्षांत दवरचें आनी हेंच सपोज तुमकां कंटिन्यू करपाक जाय आनी त्याच मनशाक जो मडगांवची वाट लायत आसा हाडपाक सोदता जाल्यार ती तुमची इच्छा. हें इतलें हांव सांगूंक शकता. मडगांवचो दामोदर हंसकार. हांव तुमी जाणा आसतले आयज मडगांवान सगळ्याक धूमधडाक्यान दिसाचें सामकें अशें वताचें सामकें हाजेर हॉट मिक्सिंग चालू आसा मडगांवान. आनी म्हणजे सामकें अशें सगळ्या लोकांक म्हणजे सामकें दुर्भाग्य अशें म्हणजे. आनी सांगपाचें म्हटल्यार सगळ्या लोकांच्या तोंडार एकूच आसा की हांगा रोड बरो आशिल्लो मरे, हांगा हें कित्याक हॉटमिक्स कित्याक. मुखार गेलो अरे हांगा रोड बरो आशिल्लो मरे, हांगा कितें हॉटमिक्स थंय बोर ना तें घालचें मरे. लोकांनी म्हणजे सगळ्या लोकांचे डायरेक्ट ऑन द स्पॉट तोंडार लोक सांगतात हे हांगा कित्याक तें हांगा कित्याक. लोकांक समजता हें खंय कितें आसपा जाय म्हणजे. तेन्ना हांव सांगूंक सोदता ही तुमकां एक हायट दाखोवपाक सोदता. हांव पळया आतां ही हायट आसा पळय 7 ते 7 इंच सुमार. ही पळय ही हायट आसा पळय 2 वेत जाले, 2 वेतां म्हाजी हे पळय 2 वेत जाले. हां आनी उपरांत ही गाडी पळया हांगा कोणाची गाडी आसा. ही गाडी पळया ताजी वाड्याची गाडी
ही मोटार आसा पळय हांगा मोटार आहा पळय ही कार तो जाणटो मनीस ताका ही फाटल्यान घेवपाक त्रास जाता फाटीय त्रास जाताले आतां ह्या आनी डबल त्रास जाला आनी तो म्हणटा कितें की ही जर आतां हें जर जाग्यार घालतलो आनी तागे वयर गॅरेज आसा ही पळय ही गॅरेज पळयली तुमी न्ही जाल्यार ताका फॅब्रिकेटर हाडून ही गॅरेज आतां वयर करपाक जाय कित्याक ताणें जाय ते कंप्लेनी केली ऑथॉरिटी PWD इंजिनियरींग हांगा ते ऑथॉरिटी केले पूण कांय अर्थाचें ना पूण हें वाडत आसा हे प्रत्येक फावटी वाडत आसा ताजे विचार कांय ना तर हांव सांगूंक सोदता आतां तुमी म्हणटले कितें मडगांवकार म्हणटले कितें अरे मडगांवान कितें बरें जाल्यार बोवाळ करता म्हणजे कांय जे मनशांक पळय ज्ञान ना आनी ते पळय सगळे भक्त कशे म्हणटात पळय न्ही मडगांवकाराचे भक्त ते तांकां अशें दिसता अरे हे बेश्टे पॉप मारता आमी बेश्टे पॉप मारता जाल्यार तुमीच पळयात तुमी भोंवता घुंवता तें तुमकां कळटा तेन्ना सांगूंक सोदता तुमकां हॉट मिक्स जालें म्हणून बरेंच जाता बरें वायट जायना बरेंच काम चल्लां पूण एटलिस्ट पळया न्ही ते खंय घालया खंय नाका घालया खंय करपाक जाय खंय नाका करया पार्किंग लेवल खंय बाबा वयर सकयल जाता थंय थोडे मेळून घेवया हाजो विचार ना हांव तुमकां एक सांगू 6 इंच सुमार स्क्रॅपिंग करून काडपाक जाय आनी मागीर तें वेवस्थीत पळोवन करून लेवल करून तो वेवस्थीत ती कार्पेट घालपाक जाय पूण हें तुजे कडेन शक्य जालें ना मार्च एंडींग येता म्हणल्यार तुवें तेंच करता मार्च एंडींग येता म्हणल्यार तुमकां पयसो खंयच्या खंय पयशाचे बेगीन तुमकां हें दाखोवपाक जाय बेगीन हाडले कोरोनान ते हे डांबराचें पळय हॉट मिक्सिंग हाडलें घालून सोडलें तुका एक सांगूंक सोदता हांव मडगांवकार आयकात आनी आतां मडगांवकाराकूय सांगूंक सोदता हांव बेश्टें पोशनाका मडगांव हें पोशनाका आमचें बारीक लक्ष आहा सगळ्यांचें लक्ष आहा बारीक आनी हें जें चल्लां पळय न्ही हाचें उत्तर दी लोकांक हें पळय हांगा पळया कितें चल्लां तें पळया आतां हें कशें जातलें आतां नवी गाडी शिकतल्यांक एक पार्किंग केल्ली गाडी कशी काडपाची तांचे कडेन पयलींच क्लच सुटना रेस सुटना अशें करून ती बडी शिकतात आनी हें जर सुटून गाडी जर मुखार कोणाचे बसली जाल्यार ती भानगडी आहा अशें सांगपाक गेल्यार जायते भानगडी आसा पूण हो रोड हो जो हॉट मिक्स हाची गरज नासली हे पळय हे मडगांव कॉमन पळय वॉर्ड नंबर 13 आनी वॉर्ड नंबर 14 12 आनी 13 कळ्ळें न्ही ह्या वॉर्डाक सगळो कडेन रस्तो बरो आशिल्लो सामको बेस्ट रस्तो आशिल्लो हे गरजे भायर हांगा रोड घालून हे पयशांचो विद्वास केल्लो आसा बरें तुमी घालात हांव म्हणटा घालात पूण एटलिस्ट खंय जे गाडयो पळय लेवल जायना थंय बी ते मेळोवन घेया न्ही हांव विचारूच ना कसलो तेन्ना हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता आतां फाल्यां पावस येतलो 2 म्हयन्यान फाल्यां पावस येतलो हे पावसाचें उदक सगळें भरून उरतलें हांगा सगळें उदक भरून उरतलें पळयात सगळे कडेन आतां तुमी मडगांवकार म्हाका व्हिडिओ पळयतले आयकतले ते तुमी स्वताचें लक्ष दिया आनी ती ह्या रस्त्याची धड पळया ती रस्त्याची धड हाडल्या आनी सामकी हाजेर घातल्या आमच्या गटाराचेर घातल्या हे जे लादयो आहा पळय गटाराच्यो ते लादयांचेर हाडून घातल्या म्हणजे तो गटारूय पॅक केल्लो आसा कळ्ळें न्ही गटारूय पॅक केल्लो आसा म्हणजे सांगपाक गेल्यार म्हणजे अनेक ह्यो मिस्टेकी आसा हे व्हडले शिकिल्ले इंजिनियर घेतल्या पळय न्ही ते कितें घेतल्या तें हांव नकळो तेय तांकां कशें कळयता म्हण हांव नकळो कित्याक कितें चल्लां म्हणून तुमी विश्वास दवरात आनी हांव तुमकां सांगूंक सोदता आमी हें असलें जावपाक दिवचें ना आमी हाच्या बरें करून दाखयतले तुमकां आनी तुमकां आमचेर विश्वास आसा आमकां खबर आसा गॅरंटी आसा तेन्ना तुमकां सांगूंक सोदता हें सगळी गजाल दुरुस्त करून ही सारकी जातली तुमी आमकां आमचेर विश्वास दवरात आनी आमकां तुमचो एक बरो तुमचो भोवमान दियात ह्या मागणें आमचें तर तुमकां सगळ्यांक मडगांवकारांक सांगूंक सोदता आनी तुमकां खबर आसा तुमकां विश्वास आसा आमचेर बाब साव्य कुतिनो आनी आमी म्हणजे म्हाका तुमी पळयला साव्य कुतिना बरोबर हांव आसता तेन्ना तुमकां विश्वास आसा आमचेर आनी तुमी आमकां फोन करून सांगता जायत जाणांची गजाली जायत जाणांची तक्रारी आसा लायटी बिलाची तक्रारी आसा उदकाची तक्रारी आसा गॅसी तक्रारी आसा हें तें आयलें पयलें जायतें आसा तेन्ना तुमकां हांव सांगूंक सोदता काल गुढीपाडवा जाला आनी आमी फेसबुकाचेर पेज उगडल्यात आमची साव्य बाबाची साव्य कुतिनो म्हणून पेज उगडल्या साव्यो फॉर 2027 फॉर एसेंब्ली म्हणून उगडल्या तेन्ना तुमी जरूर ते पेजीर वचचें आनी लायक सबस्क्रायब कॉमेंट तुमी करचें अशें म्हजें मागणें आसा तुमचे कडेन देव बरें करूं